बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. संवसाराच्या अंत पर्यंत आमचे संगे रावतलो आनी आमकां हर एक रितीन आदार दितलो म्हूण बसयल्ल्या जेजूक आमी आतां आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत गीत नंबर ये 20 आनी 3 पान संको 30 आनी 1. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा सोडवोंदारा आराधन तुका. उंड्या रुपार तू लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. हुंड्या रुपार तूं लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगात तुजो दिवून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगात तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो, तूं सामचे जीन येसो एक स्तारो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो, तूं सामचे जीन येसो एक स्तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. Alleluia.
Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. आराधना तुका त्रिएक देवा बापा पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आम्ही तुझे आराधना करता हूँ नमस्कार करता हूँ प्रेम करता हूँ हालेलुया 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 मोगाळा जेजू उंड्या रुपार तूं आमचे संगी आसाय आनी तुज्या मोगाचो स्वादीक अनुभव आमकां तूं दिताय तुका आमी सर पडोवन नमस्कार करता आनी तुका आमचो सोडवणदार म्हूण वळखता तूं आमचो तारक तूं आमचो शिक्षक तुज्या पांयांतळी बसोन तुका आयकोंक आनी तुजे तावन शिकोवंक आमकां खालतेपणाच्या शिगुणांनी नेटय आमची जिणी तुवें आमकां दिल्लें देणें म्हूण आमी मानून घेता आमच्या उतरां करण्यांनी तुजी साक्ष जावंक तुजो आदार मागता तुज्या संवसारी मिसावांत तुजो सांगात गरजेवंतांतय भरपूर मापान तुवें फाटयलोय तुजेर भावार्थ दवरतल्या हर एकल्याक तुवें सांडूंक नाय भगारताच्या हर एक कश्ट अडचणेंत तूं भागीदार जाताय आनी तांकां बळवंत करताय मोगाळा जेजू तुजें हें वर्तें देणें आमच्या जिवितांत सदांच नियाळोवंक आमी तयार आसाव हर एक रितीन आमची जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप म्हणलें वळखून घेवन ह्या संवसारांत आमची जिणी कश्ट अडचणेंत वळख जाताना तो भावार्थ सदांनीत जागोवंक आमकां तुवें दिवची हर एक निशाणी हर एक जागोवणी आनी आमच्या जिवितांत पाठोवचें हर एक प्रेरण घेवन सदांच आमची जिणी जियोंक पेसाडता मोगाळा जेजू तुज्या संवसारी मिसावांत बापाची खुशी तुवें केली जें कितें बाप आशेता त्या प्रकार चलोवन सर्व रितींनी ताणी आशिल्लें मिसांव संवसारांत तुवें जारी केलें त्याच बापाचें सारक्यानी स्वरूप घेवन आमी ह्या संवसारांत तुवें दाखयलेल्या वाटेन चमकत तुवें दिल्लें तें उतर आनी फाटयलेलीं सर्गींच्या राज्याची सत्ता भरपूर मापान जावन आमचे जिणी भावार्थाच्या वाटेन चमकोवंक प्रयत्न करता मोगाळा जेजू हो थोडो वेळ तुजे संगी करशीत आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळूंक आमकां आदार दी नानान त्या रितींनी चिंतिनांतल्या रितींनी तुवें आमकां आदार दिलाय सबार फावटी आमी कश्टाल्याव अडचल्याव पिडेक वळख जाल्याव पातकांक सांपडोवन तुजे तावन सबार फावटी आमी पयस गेल्याव जाल्यार तुवें तो दवरलेलो उद्देश सदांच मतीन दवरून त्या सगळ्या प्रकार आमकां तो विश्वासी आसाय आमची जिणी पवित्र करताय आनी परत हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण आनी हर एक रितीन ती म्हजे संगी एकवडतेली तांची जिणी भावार्थांत जागवणी स्विकार करन घट जातेली आनी बरवशान तो भावार्थ तसो परजड फांकयतली म्हणलो निशाणी आनी चिंताप तुजे थंय आसा मोगाळा जेजू ह्या आराधना वेळार आमी पयल्या सुवातेर तुवें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळटा जायत्या मापान तुवें आमकां तुजो आदार दिलाय आमच्या कश्टांनी आमकां
कळीत ना तल्ल्या बरी आमकां बळवंत केलाय. हे तुझे उदार मोन जेजू, ही तुझी दयाळाय जेजू, हे तुझे वर्तें बेसांव जेजू. त्या खातीर परत आमी आज ह्या सकाळीच्या वक्ता हांगासर आसाव. तेंच बरेपणा, तेंच उदार मोन आमी नियाळताव. संवसाराच्या स्थापनेत हांव तें बरेपण तुवें संवसाराक पाठयलें. हर एका बावार्थी लोकांक तेंच बरेपण आजुनी नियाळूंक, समजून घेवंक आनी ताचेर नियाळ केल्लो वळखून आपली जिणी बदलूंक तूं प्रेरीत करताय. आज ह्याच बरवशान, हीच तुवें दाखयल्ली दयाळाय नियाळण आमी तुजे समकार आसाव. आमकां तूं आज प्रेरीत कर, भावार्थान जागय आनी आमची जिणी अर्थाभरीत करूंक, तुवें दाखयलेल्या वाटेन चमकोवंक, तें पवित्र पुस्तकांतलें उतर नियाळून ताचे प्रकार आमची जिणी परिवर्तन करूंक प्रेरीत कर. तुज्या दैवीक सक्तेन आमकां तूं बरो सोमया. सबार फावटी आमच्या अंतस्ताक लागून आमकां स्थान मान गौरव संवसारांत मेळटा आसतना तुजें बरेपण नियाळूंक आमी चुकल्याव. सबार फावटी म्हज्या बळान आनी सक्तेन म्हणलें आमी चिंतून आमची जिणी जियेल्या. मोगळा सोमया, आमच्या जिणयेंत तूं प्रवेश कर. आमचे थंय तुजी दयाळाय तें बरेपण जागय आनी सर्व रितीनी आमची जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तूं आमकां आदार दी. आज आमचे जिणी तुजें उदार देणें म्हणलें समजून तूं आमकां आमच्या पिडेंत अडचणेंत कश्टांच्या परिस्थितींनी तुजो आदार दिताय म्हणलें पातयेवन आमी हांगा आसाव. हर एका गरजेवंत पिडेस्ताक तुजे मुखार प्रस्तुत केल्ल्या वेळार तुज्या भावार्थान तुका बरो केल्लो म्हणल्यार उतरा बराबर तांचो बरवसो तुवें जागयलोय. त्याच चिंतनांनी आनी बोगणांनी आमी तुजेर बरवसोन आमचें जिवीत आपयन मुखारसून आसाव. आमकां तुजो आदार दी म्हूण आमी आज तुजे कडेन मागतांव. तर गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको बी 50 पान संको 60 तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या, तुझो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या, तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतेल्या. सर्गानी संसार ही तुझी नवला, चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतिया, तांशूर हातांनी
आमकाच्या सस्ता गायता तुझी महिमा तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित कसो मन मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुडतेल्या वावर तुझो सगळो आमकां जापासो ल्हान मनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनासो घेऊ नोजो तूच देवा आमच्या सदां काळ उरतलो तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित कसो मन मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुडतेल्या तू आमचो रस्ता आमी तुझो रस्ना तू आमचो आरंभ आमी तुका आवडेता मोग तुझो सदा करूंक आमी अत्रेकता सस्नाक तुका बोगू लालेता तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित कसो मन मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुडतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुडतेल्या हालेलुया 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 हर गा स्तुति होगड़ा महिमा निमान तुका हालेलुया हालेलुया हर सिलव गाँव तू समया सस्ना जा सस्ना हर गा तुका होगड़ा तुका महिमा तुका
Hallelujah, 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 hallelujah. Matevaso Vangel अध्याय 9 वाक्य 1 तावन 8 जेजो नारी घराक गुण केल्ले विशीं आमकां सांगता. हांतोळणार आसलेल्या जेजू सरशी येवंक साध्य जाल्ल्या ह्या घराक आपल्या जिवितांत जेजू थावन बरेपण लाभलेल्या भावार्थ घट झालेल्या व्यक्तींनी हाडलो. ते बरेपण त्या घरांतय जावं दी म्हणलें चिंताप तांच्या मतींत उदेलें. भावार्थ जागोवंक आपल्या जिवितांत सोमयान प्रेरीत केला म्हणलें त्या घराक तांणी दाखयलें. मोगाळा सोमया, हें तुजें वर्तें देणें आमी आज नियाळटाव. आमच्या कुडीचे सगळे विश्वे सारके आसात तरी सबार पावटी आमी आरी घरा बरी आमच्या आत्मीक जिवितांत हांतोळणार आसाव. सबार पावटी तुजे थंय तुजे संगी एकवट होवन आमची जिणी जियोंक अवकाश आसात तरी आमी आर मारलेल्या बरें करताव. सबार पावटी आमचो भावार्थ दृढ करूंक सबार पंथावन आमच्या जिवितांत जागवणी दितात तरी आमी तुजे लागीं सरोंक प्रयत्न करिनाव. त्या घराक ताची पातकां बोगसून ताचें जिवीत पाटी दिलें. हेरा लोकां बरी ताजी जिणी बऱ्यान जियोंक हांसोन खेळोन नाचोन उडोवन जियोंक तुवें प्रेरीत केलें. ताका तुवें गूण केलें आनी बऱ्या भलायकेंत भरलें. मोगाळा जेजू त्याच बरोवशान त्याच भावार्थान हांव ह्या सकाळींच्या वखदां तुजे समकार आसा. म्हज्या जिवितांत तुजे थंय एकवटच्या कितें हडकड हाडटा तें सगळें हांव तुका समर्पिता. म्हाका तूं आपड, म्हाका तूं बरो कर. म्हज्या जिवितांत तुजी कृपा जागय. जशें ते व्यक्ती आरी घराक हाडनेतान आपल्या जिवितांत भावार्थ दृढ करूंक पावले, जेजू तावन बरेपण जाता म्हणलें तांणी समजलें. त्याच रितीन ह्या संवसारांत क्रिस्ती भावार्थी जिणी जियोवचे आमी तुजे समकार येताव. आमच्या जिवितांत आमच्या मालगड्या मारिफात हेर भावार्थी लोकां मारिफात सबार रितींनी तुज्या राज्याची सत्ता लाभल्यांत तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन जिणी जियोंक प्रेरण लाभला. आज त्या सक्तेन आमी तुजे समकार आसाव. आमकां जेजू आपड, बरी कर. आमचें जिवीत तुज्या मेटांनी सोबय सदांच तुका मानता तसली जिणी जियोंक आमची पातकां दोन काड. आमचें घमंड तूं पयस कर. आमचें अंतस्त तूं काड नोडय. तुजे समकार खलतीकायेच्या स्पिरितान भावार्थाच्या बरोवशान जियोंक आमकां करपा दी. सर्व रितींनी तुवें दाखयलेलो मोग आमच्या जिवितांत प्रगट जायसर आमी तुका मानवून जियोंक आमकां तूं प्रेरीत कर. तर गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत हांव E42 E42 5 संको 132. Por Jesu maka apo amolik त्या रक्तान maka tu tela. Por Jesu maka apo amolik त्या रक्तान maka tu tela. गुण कर Jesu maka गुण कर.
सगळी पिडा शिडा मोजीतून गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजीतून पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले कष्ट लेख तुवें बरें केलें पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले कष्ट लेख तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सोम्या आजा पडता पायां तळा तुज्या सर पडता भावार्थान हांव तुका सोम्या आजा पडता पायां तळा तुज्या सर पडता सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान तुंदी कुरपेची जर जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळून दी कुरपेची जर जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळून दी सर्गा संसारासो जावन आसाय तूं धनी सर्गी तांदाळ तूं आमचेर देणी सर्गा संसारासो जावन आसाय तूं धनी सर्गी तांदाळ तूं आमचेर देणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी बेसावानी बर मोजी जिणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी बेसावानी बर मोजी जिणी सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान तुंदी कुरपेची जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळून दी कुरपेची कुटुंबान म्हज्या सोमिया सदांच वाळून दी कुरपेची कामान म्हज्या सोमिया सदांच वाळून दी आपूण जेजू म्हाका अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमची सगळी मागणी ते सावां ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया सबार भाव भयणी आयच्या दिसा जल्मा दीस आचरतात तांचो आमी उगडास करता तांकां आमी बरो जल्मा दीस मागता देवाचे आशिर्वादां तांचे सदांच आसूं दी म्हूण मागता
33वो जल्मा दिसाच्या सिता मर्विन बॅप्टिस्ट क्रिस्टोफर वामन जोरतावनो जल्मा दिसाच्या सिता सेवरिन डिसोजा कुवेट ग्रेसी कोरेया मुल्की 70 आणि 2वो जल्मा दिसाच्या सिता सेराफिन सिक्वेरा फेरार जल्मा दिसाच्या सिता स्टेल्ला डेसा मारोल हेलेन मेरी डिसोजा उच्चिला मर्लिन डिसोजा मदरंगडी 90 आणि 2 वर्षांचो जल्मा दिसाच्या सिता बर्ना सिक्वेरा मुंबई तावनो जल्मा दिसाच्या सिता लविना डिसोजा देवरा पदावो सबार जणांनी आपल्या जिवितांत गा आणि देवाच्या आशीर्वादां जोडल्यांत बरेपण जोडलां त्या खातीर देवाक ती अर्गां दितात आपल्या जिवितांत बरें काम मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता एलिडा डिकोस्टा किन्निगोळी तावनो आपल्या जिवितांत मागलेल्या सर्व उपकारां खातीर अर्गां दिता रिटा डिसोजा सहार तावनो सांत आंतोनीच्या विनवणे मुखांत देवा तावन लाभलेल्या सर्व बरेपणा खातीर अर्गां दिता अनिता उडपी तावनो सांजुजेच्या विनवणे मारिफांत देवा तावन लाभलेल्या सर्व बरेपणा खातीर अर्गां दिता मोनिका डिसोजा बेंगळूर तावनो देवाक अर्गां भेटयता नेतन आनी मर्लिनो मुद्रंगडी तावनो अर्गां भेटयता शारल पिंटो मंगळूर तावनो अर्गां बराबर सबार रितीने आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताचे अत्रेक आसात इरादे आसात सबार रितीने आमकां गरजो आसात त्यो गरजो देवा मुखार आज आमी दवरता विशेष रितीन आपल्या गरजां खातीर मागोंक विचारलां प्रत्येक रितीन वसंत आणि मारिटा फेर्नांडीस बेंगळूर तावनो सर्व याजक आणि धार्मिक भाऊ भयणी पासत मागतात आपल्या कुटुंबाच्या सर्व इराद्या पासत मागता अश्विन आणि कुटुंब कॅनडा तावनो आपल्या जिवितांत प्रोजेक्ट कंप्लीट जावचे खातीर संपूर्ण जावचे खातीर कारकोळ तावन मागता जॉयसन कस्टेलिनो हे सगळे इरादे आणि आमच्या जिवितांत आसले सगळे इरादे सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया दयाळा सोसागोर तो आमच्या जिवितांत सर्व गरजो आमकां पाठयता सबार जणांनी आपल्या कुटुंबांत अंतरलेल्या भाऊ भयणीचो उगडास काडून तांचे खातीर मागोवंक आमकां विनंती केल्या प्रत्येक रितीन ससनाचो विशय आमी मागता अल्बिन पिरेरा आपल्या डेथ एनिवर्सरी वेळार मेलबोर्न तावन आयरीन फुटाडो मुल्की मेरी लोबो पुणे ब्रिजित अल्मेडा बार्कोरो सिस्टर अल्फोन्सा गोवा 4थ्या वर्साचो अंतरलेलो उगडास काडटा सेलिन डिकोस्टा मेरा रोड कुटुंबांतल्या सर्व सरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा सिक्वेरा केल्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व आत्म्यांचो उगडास काडटा निड्डोडी तावनो डिसोजा आनी मस्करेनासच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व भावार्थ्यांचो उगडास काडटात लॉरेटो तावनो सिस्टर हेलेन आनी रूथ मेरीच्या आत्म्या पासत मागणे भेटयतात लॉरेटो तावनो सेलिन पिंटोच्या आत्म्याक मागतात कारकोळ तावनो स्टीफन लुईसा पासत मागतात देरेबैल तावनो मेरी मस्करेनासच्या आत्म्या पासत मागतात मुंबई तावनो इग्निशियस डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात अड्ड्यार तावनो इजिदोर मार्क डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात मुद्रंगडी तावनो सेरा मोरासाच्या आत्म्या पासत मागतात निड्डोडी तावनो म्हयन्याचो उगडास काडून तेरेसा पेरेराच्या आत्म्या पासत मागतात बंडवळ तावनो ह्या सर्व सरलेल्या आमच्या भावार्थ्यांक सासणीक विशय आमी मागया देवाची काकुळतीची दिश्ट तांच्या आत्म्याचेर आसूं दी सर्गींची दारां तांकां उगडून दी म्हूण मागया तशेंच भावार्थी आमी जावन आसाव सर्व रितीनी देवाचें बरेपण जोडलेली आमी आसाव ह्या सक्रमेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडया आनी आमची जिणी भावार्थाची कण घेवंक सदांच प्रयत्न करया.
म्हजें नांव सुप्रिया, म्हज्या पतीचें नांव प्रशांत. आमी होन्नावर गांवांत आहोन, आमी बेंगलोर रावता. आमचें काजार जावन 22 days जाले. आमी लास्ट इयर म्हजे मम्मी डॅडी तशेंच म्हज्या भयणा आमी हांगा रितिरेक आयल्या. आनी हांव हाचेर मोगार आसलें. तशें आमी डिसायड करूंक आयल्या. म्हजे मम्मी डॅडीन आमकां हांगा हाडले. हांवें गेले निर्धार समा आसा की ना म्हण. तशें आमी काजार जाल्ल्या. देखून आमी देवा कर्गां दिवंक म्हण आमी हांगा आयल्या. गीत नंबर ये 9 518 पेज नंबर 18. येता सोम्या मंदिरान गाव नवी गीतां अर्गां दिवून तुका सोम्या आमी हरसिता. येता सोम्या मंदिरान गाव नवी गीतां अर्गां दिवून तुका सोम्या आमी हरसिता. तूं आमचो आदर सर्वांचो तुजे लागीं येता. तूं आमचो आसो तूं आमचो उजवाड काळोख धांवडावचो विघ्ना आनवारांनी आमकां सांबाळचो. येता सोम्या मंदिरान गाव नवी गीतां अर्गां दिवून तुका सोम्या आमी हरसिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या. सुम्यान आमच्या जिवितान केल्लें बरेंपण नियाळोवंक ताका विश्वासी रावूंक आनी आमचो भवार्थ दृढ करूंक आज सुम्या आमकां आपयता. तर हे मतीन दवरून हे जिवोवच्या खातीर गरजेचो आदार आमी मागया. सबार पावटी आमच्या जिवितांत देवाचें बरेंपण नियाळन भावार्थान दृढ आसून आमची जिणी सर्व रितीन ताणें दाखयलेल्या वाटून चमकोवंक सुकोन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया. आनी हे मीस फावो परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगता आमी म्हणया होमपातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उसवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बगार तुज्या सताच्या उसवाडांत सदांच येशीं कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमोस पुस्तकांतले वसाप. बेतेलाच्या याजक अमाजियान इस्रायेलाच्या राया जेरोबोवामाक
असो एक संदेश धाडलो. इस्रायेलाच्या घराण्यांमध्ये आमोस तुझे विरोध मांडणी करता. देशाच्यान ताची उतरां आनीक सोसूंक जायनात. कित्याक आमोस अशें म्हणटा, जेरोबोआम तलवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासीत जावन वेतलो. आनी हामाजियान आमोसाक म्हळें, दृश्ट्या पयस सर आनी जुदाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रवाद कर. पूण बेतेलांत आनी केदींच प्रवाद करिनाका, कित्याक हें रायाचें पवित्र स्थान, राष्ट्रीक मंदिर. आमोसान आमाजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिसी न्हय. हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखांचो सांबाळणार. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें, वच आनी म्हजे परजे इस्रायेलाक प्रवाद कर. तर आतां सर्वेस्पराचे उतार आयक. तूं म्हणटाय, इस्रायेला विरोध प्रवाद करिनाका, इजाकाच्या घराण्या विरोध संदेश दिनाका. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजी बायल शहरांत एक वेश्या जातली, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो तलवारीन मरतली, तुजो गांव मापून वांडटले आनी तूं एका अशुद्ध देशांत मरतलोय. आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासीत जावन वेतलो. देवाचे उतार. देवाचे ओळखकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती गटाय. सर्वेस्पराची नियमां मतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जनवाय. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्म स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराची बेंबिरांत भोव पवित्र, सदांच ती बाळटा. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. बंगाराप्रास आपूट बंगाराप्रास, मानाक दादोसकायेची, मोवाप्रास, पोळयेंतल्या मोवाप्रास, चड गोडशे आनी तुजे कायदे. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तांतय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राज्य जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मन्यारपण आमचे तबेन सोडून दिला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. जेजू एक दोनीर सोडलो आनी पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेदवा थोडे जण एक आरीच्या पिडेघराक ताच्या खाटये समेत जेजू सरशी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेघराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बोगसाली. हें आयकून शास्त्रा मदले थोडे हो देवनिंदा उलयता म्हणून आपणायतल्याक गुणगुणूंक लागले. जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनान तुमी वांकडी चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचें सड सोंपे, तुजी पातकां तुका बोगसाली म्हणचें वा ऊट आनी सल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवच्याक. आरेकाराक तो म्हणालो, ऊठ, घे तुजी खाट
आनी सल घरा. तो उठलो आनी घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडोवंक भावार्थ आमचो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बक्षली म्हणल्या उतरां मारी फात जेजू आरे घराच्या जिवितांत बरवसो जागयता. तें बरेपण घेवन आयिल्ल्या त्या व्यक्ती मारी फात ताच्या जिवितांत जेजू विशांत जाणा जावंक जेजू तावन बरेपण जोडूंक अवकाश लाभता. पूण थंयसरच शास्त्रांचे मोसराचें जिवीत चिंताप आमकां पळोवंक मेळटा. हर एक रितीन जेजूच्या बरेपणा थंय वांकडी नदर दवरन ते तांचें जिवीत जियोवन आसले, चिंता पाठोवन आसले. तांचें अंतस्त स्थान मान जेजूच्या हाजीरपणा द्वारी, जेजून आनी एकल्याक बरें करचे द्वारी नास ते आसा म्हण तें चिंतून आपणाक आनी तो गौरव मेळना तसलें चिंताप तांचें जावंक पावलें. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, सबार पावटी आमी आमच्या जिवितांत बरेपण आशेतांव, आमच्या जिवितांत संतोश आशेतांव. त्या खातीर आमी देवा कडेन मागतांव, देवा म्हाका संतोश दी, शांत समाधान दी. पूण म्हज्या जिवितांत तो संतोष लाभोवन म्हाका पसंद नातल्या व्यक्तीच्या जिवितांत जर तर तो संतोष तें बरेपण लाभलें जाल्यार म्हजें चिंतापी त्याच शास्त्रां बरें जाता गी. त्या खातीर आज सोमी आमकां ताचे थंय विश्वासी रावोन जें बरेपण ताणें म्हजे थंय केलां तशेंच आनी एकलो भावार्थी व्यक्ती ताका महत्व असो तोय सर्गीच्या राज्यांत वांटेली जाता म्हणलें वळखून आमी सदांच आमची जिणे जियोंक आसा. आरे घराक एक अवकाश लाभलो आपल्या जिवितांत हेरां बरी हांसोन नासोन खेळोन आपली जिणे जियोंक. आमच्या मालगड्या मारिफात, आमच्या हेर कुटुंबाच्या सांद्या मारिफात आमकां तो भावार्थ लाभला. देवाच्या उतरांचो नियाळ करूंक पवित्र आमकां परत आनी परत विविध संतां मुखांतर हर एक रितीन विविध संगती मुखांतर आपोवणें दिता. आमचो भावार्थ जागोवंक आमकां प्रेरीत करता, भावार्थांत दृढ रावंक अवकाश दिता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जशें ते व्यक्ती आरे घराक ताणेंय आपल्या जिवितांत लाभलेलें बरेपण लाभा जाय म्हण आशा उचारन जेजू सरशीं हाडलें, तशेंच आमी पयल्या सुवातेर आमची जिणी भावार्थांत जियोवया, देवाक मानता तसली जावन करया आनी आमच्या जिविताच्या चाली मुखांतर आनी एकल्याकी भावार्थांत प्रेरीत करया. आमेन. गीत नंबर C2 509 पेज नंबर 93. आल्तारा लागी जमल्या काणिको हाडून आयल्या मोगानास तुका दिता स्वीकार कर म्हूण परता सर तुजें जावन आसतना दिवं तुका कांय मेळना आमकां देखून अर्पिता शीस तुजें जावंक आशेता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयशेच्या आदाराक सर्विस्फोर म्हणून घेव. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वस्प्रार्थी उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलीं ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या संवंदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ता जय जय बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले जपबी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर तांकां आनी तुजे खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे दुसो निश्कळंकपती भगिवन धर्मदूत भगिवन आनल जॉन्सन जुजे फ्रेनाडा मिर्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे देवाचे म्हाका फावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D67 579 पेज नंबर 179. जेजू तू ये काळजा, तू ये बिडार करून तू ये. तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या, लागी ये तू वेगी ये, लागी ये तू वेगी ये. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो. हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन सासनाक बाळटा तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सरपडया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सरपडया. मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुसपरांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.